कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं का मी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे तारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावन गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव असली जाऊं तचे पोवित नाव असली जाऊं तचे पोवित नाव कर्मेल किरण कर्मेल किरण संसारक पर घटना सदा देवी प्रेरण कर्मेल किरण वीक्षकनो देवाच्या उतराच्या नियाळाक तुमका मोगाचो स्वागत प्राजेत काळार आमी आसा प्राजेत काळाचो पयलो आयतार लुकाचो आद्येय आद्येय चार वाक्य एक तावन तेरा पर्यंत जेजू पवित्रत्म्यान बरोवन योर्दान न्हंयेंत तडी तावन पाटी परतल्ल्या परा त्याच आत्म्याच्या प्रेरणा काल अरण्याक गेलो आनी थंय तो 40-30 पर्यंत आसलेल्या वेळार देवसार ताका नाडीत आसलो त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना देखून ते दीस काबार जातच ताका भूक लागली तवळ देवसारान ताका सांगलें जर तूं देवाचो पुत्र फातोर उंडो जावं म्हूण फरमाय जेजून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र जियेना उपरांत देवसारान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राजा दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी ताचो वैभव हांव तुका दितां कित्याक हो अधिकार म्हज्या स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिवयेत तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें जेजून ताका जाप दिवन म्हळें सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताचे एकल्याची मात्र सेवक आनी पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा उपरांत देवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवळाच्या शिकाराक उबो कर म्हळें जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा तुका शाबीत राखच्याक तूं आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातरा काळ आदाळनाशें ते तुका आपल्या हातांनी उखोल धरतले पूण जेजून ताका साप दिली पवित्र पुस्तकी म्हळां सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका अशा रियेक तरान जेजूक ताळण जातच देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो देवाचें उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता मगचनो प्राजीत काळाच्या पयल्या आयतार आमी आसा आनी आज आमी नियाळकुरचो विशय जेजूचेर बाबार्थ दवरून ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक आयचो संदेश आमकां उलो दिता तीन ताळण्यो पयलें फातोर आसुल्लें उंडेकर म्हळ्यार संवसारी संगतीचेर तुजें मत गमन दवर
कम्मत मार तुझे खुशे प्रमाणे जिए, दुसरे सैतानाक नमस्कार कर, मान गौरव पदवी प्रतिष्ठा या खातीर तुकास तूं समर्पण दी, आनी तिसरे तूं वर्तावन उडी मार, देवाची परिक्षा कर, मुझे बरें सक्कड कोटें देवा तावन येता ताचेर दुबाव करसो भवार्थ सांडसो, ह्या तीन ताणल्या वयर जैत व्हरूंक भवार्थान जियोंक आयसो वांजेल आमकां उलो दिता. सुरवेर आमी पळयता जेजू अरण्या गेलो, ताची परगट मिसांव प्रारंभ करच्या पयलें जेजू वरेविंगड सुवातेक गेलो. 40:30 आनी राती पवित्र पुस्तकांत संख्याक सांकेतीक अर्थ आसा. संको 40 पयल्यान हो शब्द लांब अवधी सुचयता. ही लांब अवधी एका रितीची कश्टांची परिक्षेची जावन आसा. दुसरें देवाचें प्रत्येक मिसांव हातीन घेवच्या पयलें करसो वो तयारायेचो वेळ जावन आसा, कृपेचो वेळ जावन आसा. पर्ण्यासल्यान आमी पळयता नोयेच्या काळार 40:30 आनी राती पावस वतलो. सर्वेस्परा लागीं सल्लो केल्ल्या उपरांत मोयसे 40:30 आनी राती सिनय पर्वतार रावलो. इज्रायल परचेन बसयिल्ल्या गांवांक पावूंक 40 वर्सां मरुभुमींत पयन करिजय पडलें. प्रवादी एलिया 40 दीस आनी राती पयन करून होरे पर्वताक येवन पावलो, आनी हो संको नव्या तेस्तामेंतांती आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू 40:30 आनी राती अरण्याक उपास करूंक गेलो. जेजू जिवंत उठल्या उपरांत 40 दिसां उपरांत जेजू सर्गाक सोडून गेलो. उत्पत्ती ग्रंथांतल्या बुर्तुगोला उपरांत थंयसर जाल्लें परिवर्तन आमी पळयता. थंयसर नवी रचना उदेली. देवा लागीं संभाशण चलयल्या उपरांत देव आपल्या परजे लागीं मयचे मुखांत्र परत एक नवो सल्लो करता. मरुभुमींत भोंवल्या उपरांत जुदेव लोक कानान देशाक भितर सरतात. आपणाची उपाशी पयना उपरांत प्रवादपणाचें मुखलें मिसांव हातीक घेवंक देव एलिया प्रवादीक बळवंत करता. प्राजिता उपरांत जेजू आपणाचें मणयारपण आरंभ करता. जेजूच्या स्वर्गारोहणाच्या उपरांत इगस मातेचो जल्म जाता, आनी 40 दिसांच्या अकरेक जेजूचें पूर्ण जिवनपण संभ्रमूंक आमकां अवकास लाबला. ह्या 40 दिसांनी आमी आमच्या आत्मीक जिविताची तपासणी करूंक आमकां उलो दिता. त्या देखून हे 40 दीस उरुल्ल्या दिसाक प्रास उरुल्ल्या दिसा थावन मेकळें कन्न दवरल्यात, ना तर जिनी हे परिवर्तनाची नवीकरणाची गरज आमकां दिसती गे म्हणलें सवाल आमकांच आमी विचारूंक जाय. हें काम आमी गंभीरपणी केलें तर हे 40 दीस निमाणें आमकां नीज सुटकेचो आमकां अनुभव जातलो. संवसारी संगतितावन देवा खुशी आमी गोवंक हे 40 दीस आमकां प्रेरण जावन आसात. हाका पुरक जावन देवसुती सयत प्रादिताचें एक वातावरण आमचे थंय रुपीत करता. जिनी बदलापाची खंडीत जावन गरज आसा. आपणाचें मनयर्पण आरंभ करच्या पयलें 40 दीस उपासाक आनी ध्यानाक करशिल्लो जेजू ताणल्या वयर जैत व्हरून व्हड्या थाळ्यान म्हणटा जैत व्हरून ताचें मिसांव प्रारंभ करतासतना जेजून जेवची ती शिकोवन पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गीचें रास लागीं पावलां. तो म्हणटा पाताक रडून तुमी तुमची जिणी बदलल्या करीत तुमी समेस्त नास जातेल्यात.
पश्चाताप वा मन बदलाप आनी तो दोन संगती आठ आपल्यात पातकाची नीज दूख आनी कुडीची दंडवणी आमी कोण म्हूण समजूंक जाय आमचे थंय अत्मोय आसा कुडी आसा कूड मासा रक्ताची नश्वर स्वभावाचे तर अत्मो दैवीक आनी शाश्वत आमी देवा विशीं समजून जोडूंक जाय तसो मोग करूंक जाय ताका सेवा अर्पूंक जाय मेल्या उपरांत ताचे संगी सर्गींचें सुख भोगूंक जाय आनी ह्या उद्देशान देवान आमकां रचलां ही जावन आसा देवाची खुशी. तर पाताक म्हळ्यार कितें संपूर्ण जनवायेन आनी आपकुशेन देवाच्या खुशेक विरोध वेचें जावन आसा पाताक अशें आसता खंयचेय पाताक आदारी जंय तर पयलें मन आनी अत्मो खुशी व्हरता आनी हें सोपान जारी करूंक निर्धार घेतात आनी कूड ताका आदार दिता. निर्धार पयलो करणी उपरांत पातकांतावन स्वतंत्र जावन आमी सर्वांनी नवे जिणी जियोंक जाय. तर कुडीक आनी अत्म्याक ही दोनांयकी दंडवणी गरज आसा. केदळ अत्मो पातका खातीर दूख पावून सारक्या वाटेन येवंक निर्धार घेता ताका आमी म्हणटा हांव जिणी परिवर्तन. अत्म्याचें परिवर्तन जायना तर बाह्य आचरणाक कसलोच अर्थ ना. जेजू 40 दीस आनी राती मरुभुमींत अरण्यांत ध्यान वरेसांवांत करसिता बापाची खुशी जनां जावंक थंयसर बापाचो आदार मागता. तांकां आयिल्ल्यो त्यो ताळण्यो आमी सूक्ष्म रितीन पळोवचे तर ती पयली ताळणी फातर उंडे कर्ण बूक तांबोवची ताळणी लोकांक तुज्या फाटल्यान येजय तर तुवें दादोशी खावं जेवण तुवें दिवंक जाय आनी त्या वेळार जिजून दिल्ली ती जाप उंड्यान मात्र मनीस जियेना थंयसर कसलेच रितीचे शॉर्टकट रिती नात. प्रस्तूत समाजांत आमी शॉर्टकट रिती वापरूंक आमी प्रयत्न करता पूण आमी पाळूंक जाय देवाची खुशी. दुसरें सैतान म्हणटा म्हज्या पांयांक पड म्हाका नमस्कार कर. हांगासर आमी देव न्ही आसल्यांक देव करचें कशें परण्यासुल्यान इज्रायल परजेन तांच्याच देवाक रुपीत करून तांणी पुजा आराधन करूंक सुरू केली. देव न्ही आसल्यांक देव करचें. आनी तिसरें देवाचो पूत तर तूं वयर तावन सकला उडी मार वडवड कुणाक कर तुजी सामर्थ्य जाकय अधिकार जोड हेरांक दमकून दवर म्हणटा सैतान. आनी जेजून सांगलेलीं तीं उतरां देवाची परिक्षा करिनाका. बापाच्या खुशेक कल्ती मान घाल बापाची खुशी जना जावं जेजू वरे विंगड सुवातेक वेता. कुणा अजापा सबार पोटी कुणा अजापा घडल्यार मात्र आमी पात येता पूण बापाचेर विश्वास दवरूंक इताळणी आमकां उलो दिता. सैतान जेजूक संवसारी राजावांनी वैभव दाखयता. तूं संवसार राय जाल्यार बलात्कारान रियेकल्याक आपलो सेवक करियेत म्हूण सांगता. पूण जेजू आयलो संवसारी राय जावंक न्ही बगार मनशाच्या काळजांनी देवाचें राज स्थापीत करूंक ताळण्यो येतासतना ताचे विरोध वचून बरें करूंक आमकां साध्य आसा. सो आमचें पयलें पत्र तुमी देवाच्या गरण्याची कपट ह्या प्रवादेचेर जैत वल्ली कारण तुमचे सोवें आसा तो अत्मो संवसारी सोवें आसलेल्या अत्म्या परास चड बळादीक. भावार्थाचेर ताळण्याचेर जेजूचेर भावार्थ दवरून ताळण्याचेर जैत व्हरूंक आयचें आयसो वांजेल आमकां उलो दितासतना मागण्या द्वारी देवाचो अनभोग सोडूंक देवाच्या आजरपणांत रावूंक देवाची खुशी जाणा जावंक बरें करूंक बऱ्या वाटेन चलूंक वायटात हांव पयस रावूंक कृपा प्रत्येक रितीन मागण्या मुखांत देवाच्या
आजारपणांत रावून आमी मागून घेवया. प्राजेत काळार आमी आसांव थोडो वेळ पुनी देवाच्या आजारपणांत करसूंक देवाची कृपा आमी मागया. तळण्याचेर जैत व्हरूंक, संबंद रुपीत करूंक आनी देवाची खुशी जाणा जावन देवाच्या खुशे प्रकार जियोंक बऱ्या वाटेन चलोवंक आदार मागया. आमीन. वंदन तुका बेसावांचेर गाव वळय कुरपेज वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दोबो. बेसावांचेर गाव वळय कुरपेज वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दोबो. येशू बाई.